टू फॅमिली गुड मॉर्निंग सगळी कशी आपसो सगळी बरी आहा म्हणून काली राती तुमकां सांगलो न्हू आलपूणचे वचपा हाय आनी तो व्लॉग आनी कालचो व्लॉग एड करतो म्हणून मागीर आतां चिंतिल्लें तो सावथाचो व्लॉग न्हू सो सावथाचो व्लॉग तो सेपरेटू घालतले आनी आयज आजून व्लॉग घालून 10 जावन गेली काल एडिटिंगा बसलो तेन्ना म्हाका तो 4 ते 5 मिनटाचो कसो जाला व्लॉग सो आयज हांव घालतो तो लेट येयले उपरांत मागीर सांजचो घालतलो तो सावथाचो व्लॉग सावथाचो चिन्याचो घालतले आनी आतां इथे पणजी टेलरा बगले 15तार आपयलो ड्रेस व्हरपाक फॉर्मल हांवें तुमकां सांगलां ते भाशेन फॉर्मल आजून हातीन घेवन हांव जस्ट आमगे घरांतले शिवून हातीर घेवंक सोदतालें चड टायम ब्रेक आहलो न्हू म्हाका तेका लागून सो ते आनी शिवल्या हांवें प्लेन शिवूं लायल्या पॅच वर्क बीन सगळें हांव कोतोलें ओके सो पॅच वर्क बीट्स वर्क सगळें हांव कोतोलें सो ते तुमकां प्लेन दाखयतलें हांव कशें शिवून हाडला ते पण आतां न्हू न्यू इयर जाल्या उपरांत ओके न्यू इयर हांव केन्ना घालतलें पळय तेन्ना तुमकां त्या व्लॉगाचेर दाखयतलें असो आहलो तो प्लेन फोटो दाखयतलें आनी हांवें मागीर पॅच वर्क कसो केला आनी खंयची लेस लायल्या ते सगळें तुमकां पॅच वर्काचेर मागीर दाखयतलें ओके बाबागे बर्थडे बाचे व्लॉग चोयला तुमी फर्स्ट बर्थडे जाल्यार तो भायर प्लेन शिवलोलो आनी पॅच वर्क हांवें केलो घरा लेस सोदून हांवें हाडलेली म्हाका अशें लेस जाय रे ते मागीर तेणें म्हळ्यार जाय ती सोद कोहली जाय ती नुरान गेल्लोली आनी म्हाका ते मेवलोलो मॅचिंग सो पॅच वर्क हांव कोतलें प्लेन शिवूं लायला बट सिसिलाक आनी तेंका मामी आनी तेंकां हांवें तेंकां ऑलरेडी पॅटर्न दिवन शिवूं लायला सो तेंगे सिंपल पॅटर्न ओके आनी मागीर प्लेन ड्रेस तो सो पॅच वर्क तेंगे लेसी ड्रेस न्हू सो तेंगे बी आयज हांव दाखोवपा ना सो ते घालतली पळय त्या दिसा दाखयतलें आनी कर्ल्स येयलेचे केस राती न्हांवलोली सारकी तकली जोड जालोली आनी मॅफीन बी फोन केलो राती म्हाका सगळें सारकें जाल्लें उपरांत मागीर तेकाय थोड्यो मॅसेजी वयताय न्हू मागीर तेकाय मॅसेजी गेलो तो सो आतां कित न्हू म्हणटालो म्हाका आतां आयज ती मागीर टायम येयल्या उपरांत मातशें तोंड उकतें कोत्तोलें हांव आतां कित्याक हो टायम न्हू ते उलोवपाचें आनी थोड्या मागीर दीस आतां वायटूच चलयता म्हणटा मागीर तुका बी प्रूफ दाखयतले सो प्रुफाच्या शिवाय कोण कांय बिलीव कोन्नाय न्हू विथ प्रूफ दाखयल्या उपरांत तूं बिलीव करतली बाब न्हेसोला भायर सोदता मागीर मेळटा ओके मागीर मेळटा तुमकां एक सांगो विसरोलें आतां तुमचे म्हाजे कानांतली ना काल हांवें गायलो चिंचोणे वयता तेन्ना गारी येवन काडली हातीन आनी हातीन अशें धरून उबो हलले ते आपुणूच टक्क जाले हांव नको कश्ट वयले 200ची ती हांव आयज पणजेची घेतले म्हागेली पणजेच्यो लेस दॅन 100चेर मेळटाय बरी मेळटाय पलांची बी चिकू हाय गायसी तेगे व्लॉग्स कांय वचो नाय न्हू सब्सक्राइब हिज चॅनल आय डिडंट पुट एनी चॅनल videos on your channel after we'll put when you next year will be come back there is skin careचेर काय शूट करून सबस्क्राइब हिज चॅनल पण चॅनलाचेर काय व्हिडिओज घालून तेगे कायलन काय क्लिपिंग्स काडून ना तेगे काटाय ती बी हेजेरू गायले हांवें तेगेली काय तेजेर घालून ना अजून डिसेंबर मंथ असो जाला न्हू इयर एंड जाता आनी हांवूय अशें जाम कशें पडला म्हणजे कामां जायना जावन टायमूय मेळना आनी अशें मनूय येयना कशें विडियोज बी करपाक नको कित्याक अशें जालें तें सामकें हें कशें जालां मनूय हें जाता ओके चोयता हांव मागीर मेळटा तुमकां तिचें बाय सोडलें आनी मागीर स्टँडूय मोडलें तुवें आयज मेळत जाल्यार हाडटलें बरें शूट करपाक पणजी पावल्यार आमकां खबर पाहिना हिंगा फेरी लागलो हा म्हणून फेरी लागलोली चोयता टायम मेळ्ळ्यार वयता दाखयता तुमकां शूगी हा थिंगा दाखयता तुमकां शू करून ओके मागीर मेळटा ड्रेस बी ट्राय केले आमी मामेगे सिसिलागे परफेक्ट जाला मागे एक लूज आहा आनी एक म्हाजो रेडी ना आनी 2 दिसांनी आपयलो तेणें म्हाका एक हात 2 दिसांनी आनी एक हात लूज जालो न्हू तो आतां करून दवरता हंगसर मागीर काम करून
ते पिवपा आयलें मातशें बरो शिवला दाखयता तुका चॅनरीन चोवपा मेळटलो पॅच वर्क हांव घाल करतलें हो बाबा गिरी कित गेल ते तुमकां घरा दाखयता घर पावन दाखयता कित कित गेल ते मोस्टली कांय शूट करूं ना बाबा न्हू डॅडी कोण रावता तेंकोण मातसो रोटा रावपाक कुस्ताक वता ताका लागून नाका शूट करून थोडेशें केला ते दाखयता तुमकां घर ना थंडी वाडल्या इथे ते पळयले पडकार काय जातो इथं नेक्स्ट स्टॉप फर्स्ट क्राय खान बरेचशे भुरग्यांचे कितें घेवपाचें दाखयता तुमकां हेका जे कॅप घाला खूब क्रिसमसाचे ओके सो तो सांगत तुमकां तो ड्रेसाचेर मॅच जाता तेजे ड्रेसाचेर रेडान बरयलो आहा न्हू सो कॅप मॅच जाता तेगे ड्रेसा जाले आमगेले शॉपिंग आतां इथे घर पावन दाखयता तुमकां कित कित गेल ते आनी आतां इथे सेकेंड स्टॉप मांगीर वयता सो ते आयन ना मोटाली सो मम्मी ते आयन चटणी सगळी वस्तू डेलीचे पावन मेळटा तेंगे आनी कुगडासून ड्रेस उरलो म्हणो हाडपाचो ते म्हाका लूज जाता न्हू सो तो आनी हांव वचोन ते हो सारको न्हू बेजार कोता बाबा चलो सोदिना धरून भोव मोठा म्हळ्यार तेका आमी धरताय न्हू धरताय म्हणलें मातशें बी चलो सोदिना पापा सोदता पापा हाडूना मोठा पापा हाडूना तेका हाडूना म्हणल्यार सगळीं पायसले बरें जायना न्हू कोरियरूय येवपा आहा म्हागेलो तेका लागून तेका हाडूना आहलोलो तेका लागून तो पापा ना हें रोटा पापा घेना घेवना थिंगा पोशका गेलो न्हू हातून बेबेका कितें गिफ्ट घेवपा जाय आहलो सो थिंग गेला थिंग कांय शूट करूं ना इथं म्हाका डिसायडू करून पावुल्लें आनी बाबा हें दाखयता तें दाखयता मागीर तेका कितें घेयलें रे तुवें तेणें आपल्या हें घेयला साबुनेत तेका तें बरें दिसलें साबुनेतशी तें भुरग्यांची सो तें जाय म्हणून लागलो तें काडलें दिलें मागीर टेरीबेर मागता आनी टेरीबेर नाक म्हणल्यार घेयलें कितू टेरीबेर आनी कांय घेवना तेका थिंगा आनी असो धरीत जाल्यार वायब्रेट जाता तुमकां दिसतलें हांव नाचत म्हणून गाडी चालू केल्या एसी मारल्यान बसलें तुका डोंट देस ती एसी मारल्यान बसलें आतां मागीर थोडें वयता ती येवपा आहलोली मागीर तेगे सगळें आयण बी दिवपा जाय ती ताका लागून थिंग वयता ओके मागीर मेळटा तुमकां पावून ती गेलें पार्किंगान सायडीन रावलायचो गाडी रावला नायस मूड बरें दिसना जिवाक आमगे जाम जाल्यार आयब्रो काडूं वयता म्हणल्यार आयब्रो काडूं वचोना थिंग गोड्डी आलोल चड गोड्डी आलोल आनी मागीर इरीटेट जाता आलो बाबा तेका लागून ओके मागीर मेळटा तुमकां येता आमच्या घरा पावन मेळटा ओके सो गाय एक पावडर मारला सुबे सो दॅट एक मातशें हें करा इग्नोर करा पावडर सो इज हॅप्पी सो तेका न्यू हावस हाडला सो
Baba, show window. Hi, say from the window. Show window, mama show. Okay, so guys, that is a window, and that side one more window is there. Okay, two windows. Chikabu. See, this is one the window. आणि हे एंट्रन्स ते गेले ते नाईस अशें हा आणि ते बांदपा हा सो मामीन न्हू हे बांदिला सकूल मॅट घायला हेडपा तेका आणि ओके नाईस शी लूक नाईस सो दिस इज हिज न्यू हाऊस काल येयलो ते काल हांवें मागीर तुमकां ओपन करून मागीर दाखयत म्हणलें म्हाका टायम मेळना दाखोवपाक सो तेगे न्यू हाऊस हे तेगे क्लिपिंग तेगे चॅनलाचेर घालतले आनी मागीर व्हिडिओचेरूय घाल्या येतले जाणा सी ओके ओके नाईस हाऊस दे ना ओके थँक यू कार येवन हांवें कांय शूट करून वतान सारकें जाम जालें आनी आतां न्हू तुमकां बाबागे क्लिपिंग दाखयता पावडर लागून मात नाका हांवें बाबा गेलो तेका न्हावयला आनी तेगे हावस रेडी केला आनी दिला तेका हेटा सो तेगे हावसाची क्लिपिंग हेच्या मुखार घायला चोयल न्हू तुमी तेका हे हावस हाडला तेगे चॅनलाचेरूय घायला सो हे तुमी चॅनलाचेर तेजे काल चोयला आसतलें कालू घायला तेगे विडियो हांवें चॅनलाचेर सो हे आमगे चॅनलाचेर हाले येतलो ओके आनी कितें कळ्ळेशें काय हाडून ना धाकटे धाकटे शो हाडल्याय ते जाग्यार उडोवले मागीर दाखयता तुमकां क्रिसमसाचें कितें तें ओके आनी आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता बहुत दिवसाचो लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरूं नाका मीची नेक्स्ट ब्लॉगान बाय गायज